नमस्कार, हांव दिनेश नायक. आयज आमी आरडीएफ चॅनलान येयल्यात की इतलेंच सांगपाक की जें हॅप्पी गणेश जें फिल्म जें आमी शॉर्ट फिल्म केलां हें तुमी सगळ्यांनी पळोवचें. कारण हें पिक्चर काडपा फाटल्यान खूब मोटो उद्देश आशिल्लो. कारण आमी पळयतात की चवथ आमी कशी साजरी करतात ती, कोणाक गणपतीचें पडलेलें आसना, गणपती पुजेक लायतात आनी प्रत्येक जाण आपआपल्या कामांत बिजी आसता. देवा फुडल्यान कितें चल्लां तुमचें? आनी हो मोबायल बंद कर. मागीर आनी कितें करू तर? अरे बरें कितें लाया देवा कडेन आनी नाचा मरे. अरे दुसरें लाय रे. हेकाच लागून तुमी म्हाका दर वर्सा आपयता. सो एक दीस अशेंच म्हागेले रघुपती राघव राजाराम ह्या नाटकाची रिहर्सल चलताली. आनी रिहर्सल चलता चलता एक असोच म्हाज्या मनान विचार येयलो की नाटकांय केलीं आतां म्हटलें एक शॉर्ट फिल्म काडचें. पूण कॉन्सेप्ट तयार आशिल्लो म्हाजे कडेन, पूण लेखक तयार नाशिल्लो ते जाय तशे डायलॉग घालपाक. सो त्या खातीर सम्राट डॉक्टर सम्राट बोरकाराक हांवें कॉल केलो आनी विचारलें, म्हणलें अशें अशें आसा, सो आमी मेळून उलोवया काय म्हणून ह्या स्क्रिप्टीच्या बद्दल. असो म्हाजे कडेन एक कॉन्सेप्ट आसा चवथीचो, गणपतीचो. सो तेणें म्हाका दुसरे दिसा रोखडोच मेळपाक आपयलो. हांव निगम नायकाक घेतलो आनी ताका मेळपाक गेलो. उलयले बीन, कॉन्सेप्ट रेडी जालो. जेन्ना कॉन्सेप्ट रेडी जालो तेन्ना अशें दिसलें की हे गोंयकारांच्या काळजाक हात घालपाचें फिल्म, अशा तरेचें फिल्म तयार जातलें. पूण हें कितें? तें खोलें ना, तें पत्रावळी ना, हो कितें तरी वेगळोच प्रकार. हो सगळो प्रकार पळोवन सगळें अर्धवटूच दिसलें. मनान दिसलें सांगचें हांकां, पूण खंय कोण? सगळे आपआपल्या कामान व्यस्त. अरे हो सण कोणाचो आनी तुमी करता कितें? आमी चित्ता आसतना धरलेलें की अशें तशें एक 2 ते 3 दीस शुटिंगेक बीन टायम लागतलो. पूण अशें कांयच जालें ना. जवळ जवळ आमकां 15 दीस हें शूट फिल्म करपाक लागलें. कारण तेजे टॉपिकूच तसो आशिल्लो. सो हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागतां, आमी जे इतले त्रास काडले हे फिल्म करपाक, सो हे प्रत्येक गोंयकारान हे फिल्म पळोवचें. आमी एक्चुली पयलीं अशें चिंतलेलें की हें पिक्चर आमी गांवा गांवांनी स्क्रिनींग करतले. तशें आमी गांवा गांवांनी स्क्रिनींगूय केलां, तशेंच हेज्यान फुडें सुद्दां आमी गांवांनी स्क्रिनींग करतले. आयज आमी आरडीएफ चॅनलाचे उपकारी आसा की तेंच्यांनी हें फिल्म घेतलें आनी लोकां मेरेन पावोवपाची जबाबदारी घेतली. म्हणून हांव दिनेश नायक तेंचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच प्रत्येक गोंयकारान हें फिल्म आतां आरडीएफ चॅनलाचेर पळोवचें. तशेंच म्हाका जायते फ्रेंड विचारतात, जायते प्रोड्युसर विचारतात, जायते डायरेक्टर विचारतात की ह्या तुमच्या पिक्चराक कॉस्ट तरी कितलो येयलो काय म्हणून. कारण प्रोड्युसर ह्या नात्यान विचारप हें साहजीक आसा. खरें म्हटल्यार म्हाका सांगपाक उमेद जाता की हें जेन्ना पिक्चर काडपाचें म्हणून ठरयलें तेन्ना ह्या पिक्चराचो कॉस्ट जवळ जवळ 1.5 लाखा वयर वयतालो. सो जेन्ना आमकां दिसलें की टीम आमी मिटींग घेतली सगळ्यांनी मेळून की अशें अशें आसा आमचें कॉस्ट भरपूर वयता, सो इतलें शक्य ना आमकां. सो प्रत्येक जाण ह्या जो आमच्या फिल्मान जें काम केलां, जो जे आमकां स्क्रिनीचेर दिसोंक ना, तेंच्यांनी जाय तो हॅल्प केला. प्रत्येकान आपआपल्या वाट्याचे मेहनत काडून कितें तरी ना कितें दिवन हें आयज पिक्चर उबें जालां. हांव एक प्रोड्युसर ह्या नात्यान फक्त हांव नांवा खातीर प्रोड्युसर आसा. सो ह्या खरें म्हटल्यार सगळे जे कलाकार आसा हे सगळे कलाकार प्रोड्युसर जावन आसा. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव निगम नायक. आतां पयलीं सगळ्यांत चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आयडियाक चॅनलाक की तेंच्यांनी आमकां संद दिली हे तेंच्या चॅनलाचेर फिल्म दाखोवपाक. आमी जे फिल्म करपाक त्रास काडल्या ते तुमकां आमच्या स्क्रिनीचेर दिसतले जेन्ना फिल्म पळयतले तेन्ना. जे आमचे आर्टिस्ट आसा, जे आमचे कास्ट आसा, क्रीव आसा, सगळ्यांनी खूब त्रास घेतलेलो आसा. आपलो वेळ काडून ते येयल्ले आसा. आमी रातचे 2-3 सुद्दां शूट करताले. सो सगळ्यांनी आमी त्रास घेतले आसा, ते त्रास तुमकां स्क्रिनीचेर दिसतले आनी तुमी हे पिक्चर मुद्दाम पळोवचे. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव मितेश पडते. आज आरडीएक्स चॅनलाचेर आमी तुमच्या मुखार घेवन आयल्या जें आमचें शॉर्ट फिल्म हॅप्पी गणेश. हांव खंय तरी दिनू बाबाचें देव बरें करूं म्हणटा, कारण खंय तरी तेंच्यांनी ह्या फिल्मा खातीर एक असिस्टंट डायरेक्टर किंवां एक एडिटर ह्या नात्यान म्हाका चूज केलो. तशेंच आयज ह्या फिल्माचें खंय तरी डायरेक्शन केल्लें आसा आमचे राजेश कारेकर भाई. तेंकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण तेंच्या गायडन्सान हें फिल्म खंय तरी आमकां बऱ्यांतलें बरें करपाक एक चान्स मेळ्ळो.
किदें सांगू देवा, चवथ येता म्हणल्यार आंगार काटो येता. 2,00,000 लोन काडून लग्न जाल्लो, 5 वर्सांनी चेडो जालो. तोवूय तुमचे कृपेन, तुमच्या आशिर्वादान आनी म्हाजे थोडे कश्टान. हांव तुमच्या सगळ्या गोंयकारां लागीं एक मनापासून मागतां, हे फिल्म तुमी नक्कीच पळोवचें, कारण हो असो टॉपीक, वेगळो टॉपीक आसा जो आज पर्यंत कोणी केल्लो ना. हे जेन्ना फिल्म आमच्या मऱ्यान आयलें तेन्ना खंय तरी अशें दिसलें की आमी कशें करूं शकता, कारण हेज्या भितर खुबशें कितें आसा जें आयज आमी विसरून गेल्या. तें तुमकां फिल्मान फिल्म पळयल्या उपरांत चडान चड बऱ्याक कळटलें. जेन्ना खंय तरी शुटिंगाचो वेळ आयलो, शुटींग जेन्ना करपाक लागलें तेन्ना आमकां प्रत्येकाक टिमीन बसून आमी एकूच ठरयलें की हें सगळें जें आसा तें आमकां प्रत्यक्षान लोकां मुखार दवरुचें आसा, तें लायव आमकां दिसपाक जाय. आर्टिफिशल करून, एक इल्युजन क्रिएट करून तितलो इम्पॅक्ट तेजेर पडपाना. सो खंय तरी आमी असो निर्णय घेतलो, खंय तरी जे लायव प्रसंग चालू आसा तेच वचून शूट करचे. आनी आयज तुमी ह्या फिल्मान तेच पळोवंक शकता, ह्या फिल्मान चडान चड लायव प्रसंग आमी शूट केल्ले आसा. सगळ्यांक कायमचो भावतात, त्या निमतान सगळे एकठांय तरी येतात. निदान 21व्या शतकांत सुद्दां आप आपलो उद्योग धंदे सोडून सगळे एकठांय येतात, हें कितें कमी. ह्या फिल्माची स्टोरी द बेस्ट आसा, कॉन्सेप्ट द बेस्ट आसा. म्हाका तुमकां सांगचें अशें दिसता आयज की हें शॉर्ट फिल्म केल्या उपरांत खंय तरी इतलो मोटिवेशन, कॉन्फिडन्स आयिल्लो आसा की आमकां अशें दिसता की हेज्या फुडें आमी हेज्या पेक्षा बऱ्यांतले बरे टॉपीक किंवां कॉन्सेप्ट घेवन तुमच्या मुखार येतले. हांव परत एकदां आमचे प्रोड्युसर जैताचो वांगडी सके हरी, जे दिनूबाब आसा, तशेंच कला अंकूर निगम नायक हांकां म्हाज्या मनापासून हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे डायरेक्टर राजेश कारेकर हेंचेय मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांत मोठे मनांतल्यान उपकार मानता, देव बरें करूं म्हणटा RDX चॅनल हांचे, कारण हेंच्यांनी खंय तरी आयज पावल घेतलें की हें अशें आमचें फिल्म तुमच्या सगळ्या मुखार येवचें. खंय तरी हें जें शूट केलां तेजो सावंड बऱ्यांतलो बरो जर जावचो तर आमी म्हटलें की डबींग करचो. आनी हें डबींग करपाक आमकां अक्षय नायक, महालसा स्टुडियो हेंच्या कडल्यान मदत मेळ्ळी, तेंचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हेतून आमकां खुबशे नामवंत कलाकारांचो गायडन्स मेळ्ळो, तेंचें हांव मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. आमी हेचें स्क्रिनींग करतातूच, स्क्रिनींग प्रत्येक गांवांत चलयलां, कारण आमच्या प्रोड्युसरांचें आनी आमचें एकच म्हणणें आशिल्लें, जें काम आमी करता तें खंय तरी लोकां मेरेन पावोंक जाय. प्रत्येक मनीस यूट्यूब वापरिनात, प्रत्येक जाणटो मनीस तें पळयनात, आनी हें खंय तरी त्या मनशा मुऱ्यान पावचें, मनशा फुड्यान पावचें, ह्या कारणा खातीर आमी असो निर्णय घेतलो की हें यूट्यूबार पयलीं अपलोड न करता खंय तरी प्रत्येक मनशा फुड्यान गांवा गांवान वचून स्क्रीन करचें. आनी आयज तें आमी चालूच दवरलां. आनी हांव परत एकदां मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा RDX चॅनल हांचें, कारण तेंच्यांनी आयज आमकां खंय तरी हो आमचो जो मारलेलो पावल आसा तो आनीक फुडें व्हरून मोठ्या प्रमाणान करपाक आयज मदत केल्ली आसा. तुमकां हांव मनांतल्यान सांगतां, हें फिल्म नक्कीच पळयात. देव बरें करूं.